पळय मुन्सिपालिटी जो कायद्या प्रमाणे काम केल्यार ते व्हॅलीड आसता. जावं कसले ते ते म्हणटा हांगा रस्त्यार बसूंक जायना, ओके एग्री. पूण हे आमचे आतां ही गाडी फाटसून आहा ही एमएचो फ्रूट दिसता. ओके हांव कितें म्हणटा, धंदो पड सगळ्यांक येयला, खंयूय गेल्यार धंदो करूंक शकता. पूण कितें आहा, तुमी जो कायदो करता पळय तो सारको आसपाक जाय. आतां खंय गोंयकार खंय बसता तेंकांय खंय तरी एक तुमी आदार दिवंक जाय, तांकां सांगूंक जाय बाबा ही एरिया चलना, तुमी खंय तरी बसा अशें आसूंक जाय. तेका एक कायदो, हेका एक कायदो, खंय तो कायदो खंय तरी कायद्यान पडना. हांव कितें म्हणटा, फेवरिजम हे आनी हे कितें सगळे विक्रेता, फूड विक्रेता, भाजी विक्रेता, हे सगळे सगळ्यांचे कोणा कोणाचे वॉर्डांतले आसता, कोणा कोणाचे आमदाराचे सपोर्टर आसता. त्रास कोणाकूच करचो न्हू, पूण एकूच कायदो आसचो, थंय नाका म्हणजे नाका, ही एरिया तुमकां. आतां ही गाडी खंय तरी अशें सांगलां जाय की गोंयकार पयलो, गोवन फर्स्ट ही भुमिका घेवन वचोंक जाय. हांव कितें म्हणटा, सगळे बाबा नाजाल्यार अंदाधुंद जातले, कोणाक काम ना. सद्या काय धंद्याची सद्या विटंबणा जाल्ली आसा, कोणाक काम ना, कोणाक हें ना, सगळीं जाता तो कोण कसलो धंदो करता. जेन्ना कोरोना येयलो तेन्ना सगळे मार्केट सगळे जे कोलॅप्स जाल्ले आहा पळय ते खंय तरी आजून तो मनीस सुद्दां जाग्यार येवपाक टायम लागता. सो लोक बरो पयशेकार आहलो पळय तो तोय कोरोनान तांकां धडो शिकयल्लो आहा. सो हे कोरोनाचे हेच्या खातीर कितें म्हणटा हांव, खंय धंदो दिता पळय तो मर्यादीन करचो आनी मुन्सिपालिटीन तेजेर कडक आळ हाडची, बंदी म्हणजे कितें ते प्रोटोकॉल्स रुल्स, बाबा हे तुमी हांगा करूंक शकना जाल्यार कोणूच ह्या लायनीन कोण नासतलो. हांगा करूंक नाका म्हटल्यार थंय तो आहा, थंय तो हेचो मनीस म्हूण तो आहा म्हूण तशें जावंक जायना. कायदो ह्यो सगळो एक, जात धर्म भेद भाव, is a democratic country. सगळ्यांक अधिकार आहा, उलोवपाकूय आहा आनी करपाकूय आहा, कोण हाडूंक कोणाक शकना. सगळे देव, सगळ्यांचो देव, सगळ्यांचो देव भुमिका करून फुडें सरप. कोणाचे प्रत्यक्ष आपलो इंडिविज्युअल हक्क रायट ह्या ह्या जमनीर, ह्या परशुराम भुमीचेर, आमचे गोमंतक भुमीर कोणाकूय आपलो म्हणपाक हांव बाबा खंय तरी आतां आपलो आपल्याक अमकें सांगलां, तो तुका पटना, तो मिर्चीकार बसला म्हाका पटना तो थंय, जाल्यार बाबा तेकाय काड हेकाय काड, तेका काडलो हेका दवरलो, ही भाशा जावंक जायना. हेंच म्हाजें म्हणणें.